सगळ्यांना नमस्कार. आमच्या सातेरी माते म्हणून करून आयच्या फोरम फोकस हेजे उक्तावण सोहळा आमच्या मदीं हाजीर आसा आमची जिल्हा पंचायत नॉर्थ गोवाचे अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर, आमचे तशेंच ह्या वाठारांतले जिल्हा पंचायत मेंबर अमित आसवाडकर, गांवचे सरपंच सर्वेश नाईक, आमची पंचायत मेंबर ह्या वाठाराची सुकांती दालिनी, देवाचा अध्यक्ष अरविंद प्रकाश भाई एक झेडपी, तसेच सगळे पाहुणो भयणीनो आणि सगळे ज्येष्ठ नागरिक सगळ्यांना नमस्कार करतात. आयज फाल्यांच्यान ह्या देवळाचो उत्सव सुरवात जाता आनी ताका लागून आयज हो फोरम फोकस घालून आमी उजवाड करुया अशें सगळ्यांच्या मनान आयलें आनी आयज आमी उक्तावण करता. देवी सातेरी माता तुमच्या सगळ्यांच्या लायफान उजवाड घालता, आमकां पावता, तुमच्या भुरग्या बाळांक पावता. सो आमचें मैसर कर्तव्य जाता की देवीच्या परिसरांत भोंवतणी सगळ्यांक उजवाड घालता म्हणून. मैसाच्या शुभ दिसा आमी आयज ह्या हेजें उक्तावण करता. फाल्यांच्यान उत्सव सुरवात जाता. हांव सगळ्यांक गांवच्या लोकांक, गिरीच्या लोकांक, गिरवोच्या लोकांक शुभेच्छा दिता आनी तशेंच मोठ्या धूम कार्याक्यान हो उत्सव आमी सगळ्यांनी साजरो करुया आनी तो जातलो अशें हांव आशा दवरतां. आनी उगडास आयले की जिल्हा पंचायत इलेक्शन जेन्ना हांगा चलताले तेन्ना आमी एक विशय मांडलेलो तारखेर पयलीं की आमच्या देवळाचो फुडलो सभागृह जो आसा तो कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून आनी आमी तुमकां भरघोस वोट त्या वाठारांतल्यान दितले म्हणून. सो आमी फक्त उगडास करून दिता कित्याक ह्या फावटी आमी जिल्हा पंचायत मेंबरूय आसा आनी रेश्मा भाभी हांगा तुजी धडाके वाज सारकी म्हणजे सरपंच म्हणून काम केला, आयज अध्यक्ष आसा. दोगांच्या नेटान आनी आमच्या सगळ्यांच्या पंचायत मेंबर्स गांधी असो, आमचो सरपंच कर्मी असो, दालिनी सगळी पंचायत सगळ्यांचे साता फर्स्ट काम दिन आमी हे घेवया तेन्ना सगळ्यांना आनी एक रिक्वेस्ट करता देवाक नमन करता आनी इतलेंच म्हणून सुद्दां की तुमकां धन्यवाद ज्या तरेन तुमी सगळे वावुरले ह्या इलेक्शनान आनी म्हाका निवडून हाडलो इतल्या भरघोस मतांचे मार्जीन मेळ्ळें. सो इतलेच धन्यवाद म्हणपाचे एक ऑपॉर्च्युनिटी घेता. ह्या उत्सवाक तुमी म्हाका इन्वायट केलो आनी आयलो आनी आतां एक चान्स मेळ्ळो तुमकां धन्यवाद म्हणपाक. जशें भाईन सांगलां की जी कामां आसा जी गिरीची जावं साईगांवची आमचे सुकूर तर डेफिनेटली आतां आमी फुडें वरतली. आमची एक ट्रेनिंग जाल्ली आसा, फुडें आनीक आसा, ताचेर शिकपाकूय मेळटा, नॉलेज वाडटा. सो इतलेंच म्हणून सुद्दां की खूब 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 धन्यवाद तुमकां सगळ्यांक.